क्रिस्ततय म्हज्या मोगाच्या भावांनो भयणीनो, तुमकां समेस्तांक एक बरो दीस हांव मागतां. आज सोम्याच्या पाशावाचो आयतार जावन आसा. ताळयांचो आयतारी म्हूण आमी म्हणटा. सोम्या जेजूचो जैतेवंत प्रवेश जेरुसलेमाक आनी थंयसर जेरुसलेमान ताणें सोंसलेले ते कश्ट विशेश रितीन तसो पाशाव आमी आज नियाळ करता. आनी ह्या वक्ता ह्या वर्त्या दिसा सोम्यान आमकां ताची कृपा दिल्या. ताच्या हजारपणांत रावून हो दीस आराम करूंक सोम्या जेजूक ह्या बोपूय सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया. गावन गीत आमच्या दैवीक गायना बुकांत गीत संको K10 पान संको 150 स्वादीक जेजू नमान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका म्हणून सोम्याक आमी स्वागत करया. स्वादीक जेजू नामान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नामान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. उंड्या रुपार लिपोन रावलाय, सक्रामेंतांत राखोन आसा. उंड्या रुपार लिपोन रावलाय, सक्रामेंतांत राखोन आसा. स्वादीक जेजू नामान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नामान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. जिनिये पयनार सांगात दिता, कश्टान वारा सांबाळ व्हरता. जिनिये पयनार सांगात दिता, कश्टान वारा सांबाळ व्हरता. स्वादीक जेजू नामान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नामान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. अंकारांतून दिवो जाता, अज्ञान्यांक तूं जानवाय दिता. अंकारांतून दिवो जाता, अज्ञान्यांक तूं जानवाय दिता. स्वादीक जेजू नामान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नामान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. उतरान तुज्या मोतूज वाडयता, मासान तुज्या घटाय दिता. उतरान तुज्या मोतूज वाडयता, मासान तुज्या घटाय दिता. स्वादीक जेजू नामान तुका, दुलोब जेजू
वंदन तुका स्वामी जेजू नमन तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका उंड्या रूपारली पुनरावला सक्रामेंतात राकोनासा उंड्या रूपारली पुनरावला सक्रामेंतात राकोनासा स्वामी जेजू नमन तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका स्वामी जेजू नमन तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका हालेलुया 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 उंड्या रुपारे ह्या बोपोई सक्रामेंतांत आमचे पासत हजर जाल्ल्या आमच्या सुम्या आमचे पासत सदांच तूं राखून रावताय पोगिरकोळ रूप घेवन आमकां तुज्या मोगांत आरोवच्याक तूं राखून रावताय आमकां हर एकल्यांक तुज्या कुरपेन भरच्याक तूं राखून रावताय तुज्या दैवीक सक्तेन आमकां भरून सोलोन व्हरच्याक तूं आमच्या खातीर राखून रावताय सुम्या ह्या बोपोई सक्रामेंतांत आनी आयच्या दिसा तूं जैतेवन प्रवेश जेरुसलेमांत आनी थंयसर जेरुसलेमांत तुवें अनुभव केलो तो पाशांव आमी नियाळतना ह्या वेळार सुम्या परत आमकां तुज्या मोगाच्या वेंगेन तुवें हाडलाय तुज्या संगत पुना रावचे भाग तुवें आमकां दिलाय ह्या सगळ्या प्राजिताच्या काळार तुजी ती वर्ती दया आनी खाकूळत आमच्या जिवितांत अनुभव करूंक तुवें आमकां फाव केले हर एक आमच्या कश्टा दुखांत आमच्या पिडे शिडेंत आमच्या जिविताच्या काळोखाच्या त्या परिस्थितींत सुम्या तुवें आमकां सोडूंक नाय तुवें आमकां सोडूंक नाय सुम्या बघा तुवेंच आमकां धैर्य दिवन तुवेंच आमकां तुज्या पवित्र हजरपणांत रावून आमच्या जिणेची मेठां काडूंक फाव केलाय आनी ह्या वेळार सुम्या परत तूं आमकां हर एकल्यांक तुजे सरशी आपयताय तुज्या गोपांत तूं आमकां आपोवन आसाय तुज्या मोगांत रावूंक तूं आमकां आपोवन आसाय ह्या म्हजे सरशी कश्टांतल्यान न्हू वजन ववयतलो न्हू तूं म्हणटाय हांव तुमकां विशेव दितलो आम हर एकल्यांक सुम्या तूं विशेव बसयताय
आज तुझ्या उल्या पाळो देऊन सोम्या तुझ्या सरशी आम्ही आयल्या वाजता नव्यान आमचे जिवीत आज तुका आम्ही समर्पण दित आहोत. तुझ्या आशिराकाल आदाराकाल सदांच रावूंक सोम्या तुझी कृपा आमकां लाभय म्हणून आम्ही तुझे लागी मागता आहोत. सोम्या जेजूसो तो थाळो आमकां हर एकल्यांक नांवां नापोवचो तो थाळो आमी आतां आयकुया ह्या गिता मुखांतर देवी गायना मुखांत गीत संको यल 4 पान संको 150 पेज 158 L4. जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. म्हाका तुका जेजू आपयता दुकां आमची पुसून काडच्या खातीर नव्यान धैर्यान आमकां भरच्या खातीर सोम्याक ह्या वेळी आमी उलो मारया कित्याक तो आमच्या लागीं आसा. तूं म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो म्हूण ताणें आमकां सांगलां. ताचेर आमचो फाभार तीर करून ताका उलो मारून आमकां समे सोम्या भेटया. दुखां आमची पुसता धैर्यान आमकां भरता दुखां आमची पुसता धैर्यान आमकां भरता. खंयच्याय घडये उलो दिल्यार तक्षण जेजू लागीं आसता. खंयच्याय घडये उलो दिल्यार तक्षण जेजू लागीं आसा. जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. सबार्थराच्या कश्टांक नश्टांक आमी समटत आहों. वितराच्या अडचणेक आमी ओळख जाता. सोमी आमकां सांगता निराश जाय नाका बरवो सोसणी नाका. तुजो उजव्या हातान म्हज्या उजव्या हातान हांव तुका उखोवन धरूंक हांव तुजे सांगात आसा. म्हाका उलो मारे म्हाका तूं उलो मारे. कश्टांत सांपडाताना नसतानी अडसताना कश्टांत सांपडाताना नसतानी अडसताना निराश नाका धैर्यान आपय तो तुका उकलून धरता. निराश नाका
धैर्यान आपय तो तुका उकलून धरता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपात आपल्या जेजू आपयता आमच्या पिडेशिडे वेळार वैजसो वै जावन सोमसो सोमी आमकां बरें करून बरी भलायकी दिवन ताच्या कृपेन जियोंक आपोवणें दिवन आसा. समाज आमच्या मदें विविध तरेच्या पिडे शिडेन कश्टून आसात. विशेष जावन कोरोना व्हायरस ह्या मारेकेर पिडा वरवीं परतान ते व्हायरस आनीक विविध रूप घेवन येवन आसा म्हणल्यार अभियान लोकांक जावन आसा. सोम्याक आमी उलो मारया ह्या वेळार. सोम्या ह्या खरगांतले आमकां तूं निवार. सोम्या ह्या खरगांतले आमकां तूं निवार. बरा भलायकेचें जिवीत आमकां फावो कर सोम्या. म्हण सोम्या लागीं आमी मागया. पिडे शिडे वेळार जेजूक उलो दिल्यार पिडे शिडे वेळार जेजूक उलो दिल्यार कोणी तो जावं दी भेदभाव नासता भलायकी ताची पाटी दिता. कोणी तो जावं दी भेदभाव नासता भलायकी ताची पाटी दिता. जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपात आपल्या जेजू आपयता. सबार पुढे आमच्या जिणेंत अनवरा वयर अनवर आमचेर येता आसतना विविध तरेच्या विघ्नाक आमी वळख जाता आसतना आमचो भावार्थी दंडळटा. आमचो बरवसो उणो जाता. सबार सवाल आमच्या मतीन उदेतात. देवान म्हाका कित्याक सांडला. देव म्हजे मागणें कित्याक आयकना. कित्याक ही सलवणी म्हज्या जिवितांत कित्याक ही अनवरां म्हज्या जिवितांत. खुर्सार उमखळलो जेजू त्या खुर्सार कश्टांचे एकमनाचें मरण सोंसलो तो जेजू तुका आनी म्हाका आपोवन आसा. ताच्या खुर्सार दिसला हांव सोडून खातीर आपले कश्ट स्विकार केलो तो जेजू. आज तुका आनी म्हाका उलो दिवन आसा. त्या खुर्सा दीस लावन आमचे हर एक कश्ट आमच्या जिविताचे अनवरां विघ्नां सलवणी सलवसो खातीर त्या सोम्याच्या खुर्सा भेटोवन दिवं. त्या खुर्सात हांव धैर्य जोडूंक बुजवण जोडूंक भरवोसो जोडूंक फबरतान तीर जावन आमच्या जिणेची मेठां काडूंक सोमी तुका आनी म्हाका आपोवन आसा.
विघ्न अनवारानी विश्वास धंडताना विघ्न अनवारानी विश्वास दंडताना धैर्यान भरता सांभाळ भरता पोटलून धरता मोघान आमकां धैर्यान भरता सांभाळ भरता पोटलून धरता मोगान आमकां जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता सोम्या जेजूच्या आपोवण्याक पळो दिवन सोम्या समोर आमी आसा ताचे सरशी आमी येता आसतना सोमी म्हणटा म्हजे सरशी येताल्या कोणाकच हांव पयस करिना म्हणून आमकां कोणाकय सोमी पयस करिना आमी अस्कत आमी फातकी ताच्या हजरपणाक ताच्या सन्निधानाक रावूंक आमी योग्य न्हय म्हूण तो जाणा जाल्यार तो आमकां स्विकार करता आमचे अस्कत गाय तो वळखता अस्कत जावन असल्या आमकां बळवंत करूंक तो आशेता कंगाल जाल्ले ते शिस जेजूच्या मरणा उपरांत धैर्य सांडले ते शिस भियान कुडा भितर बसून आसले आमच्या मेस्त्रीक लगड काडल्या बरी आमकांय लगड काडटीत म्हणले भे तांच्या काळजांत रिगल्ले आनी ताच्या शिसांक सोम्यान दिल्ली ती बसवणी जोच्या वंदेलांत 15व्या बसवरांत 26व्या वळींत बापा तावन भायर सरता त्या सात्वीक आत्म्याक तुमचो मजतदार कसो हांव तुमकां दितलो तो आयलो उपरांत म्हजे विशयांत साक्ष दितलो तुम्ही सुरूतावन म्हजे सांगाता आसात देखून म्हजे विशयांत साक्ष दितल्यात हे उतर सोम्यान आपल्या शिसांक पयलें सांगलेलें आनी ताणें सांगलेल्या प्रमाणे त्या मजतदाराक पाराक्लिताक ताणें पाठयलो आपल्या शिसांचेर पेंतेकोस्ताच्या दिसा धैर्यान तांकां ताणें भरलें तांचे त्या कुडांतावन भायर येवन सोमी खरोच जीवन जाला म्हणलें परगट करूंक
तांकां ताणें बोळ दिलें, मात्र न्ही सोम्या खातीर जियोंक आनी सोम्या खातीर मरोंक तांकां ताणें कृपा दिली. तसो सोमी आज ह्या बोपोय सक्रामेंतांत थावन आमकां हर एकल्यांक त्याच पवित्र आत्म्यान भरोवंक आशेता. जशें आपल्या शिसांक ताणें धैर्यान भरलें, जशें आपल्या शिसांक ताणें बोळ दिलें, जशें आपल्या शिसांक ताणें कृपा दिली, त्याच रितीन अस्कर जावन आशिल्ल्या, धैर्य सांडिल्ल्या, कंगाल जाल्ल्या आमकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भरून नवें धैर्य, नवी उर्बा, नवो भरवसो सोमी दिवंक आशेता. तर ह्या वेळी त्याच पवित्र आत्म्याक सोम्यान बसयल्ल्या त्या पवित्र आत्म्याक आमी आपोवया आमचे देवोन ये म्हणून. स्वादीक आत्म्या, पवित्र आत्म्या, बेगीच तूं देवोन ये. आमचे ते रावोंक तूं ये. आमच्या मोतीक तूं उजवाड दी. आमच्या काळजांक तूं संतोष दी. आमच्या कुडीक तूं भलायकी दी. सोम्या खातीर जियोंक, सोम्या खातीर मरोंक आमकां कृपा दी म्हणून त्या दैवीक आत्म्याक, स्वादीक आत्म्याक आमी आपोवया. गीत संको J29, पान संको 140 आनी 6, पेज 146, J29. स्वादिक आत्म्या, पवित्र आत्म्या, बेगीच तूं देवोन ये. स्वादिक आत्म्या, दैविक आत्म्या, मुझे तैरावों के. स्वादिक आत्म्या, पवित्र आत्म्या, बेगीच तूं देवोन ये. स्वादिक आत्म्या, दैविक आत्म्या, मुझे तैरावों के. बापान पाठयलेल्या पवित्र आत्म्या, जेजून बसयलेल्या हे पवित्र आत्म्या, धर्मदूतांक धैर्य दिला हे पवित्र आत्म्या, प्रवाद्यांक प्रेरण हे तू पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या आमचे देवोन ये. बापान पाठयलेल्या पवित्र आत्म्या, जेजून भासायलेल्या पवित्र आत्म्या, धर्मदूतांक धैर्य दिल्ल्या पवित्र आत्म्या, प्रवाद्यांक प्रेरण तूं पवित्र आत्म्या. स्वादिक आत्म्या, पवित्र आत्म्या, बेगीच तूं देवोन ये. स्वादिक आत्म्या, दैविक आत्म्या, मुझे तैरावों के. विस्मित बुद्धीनार तू जावन आसाय पवित्र आत्म्या, जिविताची जर तू जावन आसाय हे पवित्र आत्म्या, भलायक सो दातार तू जावन आसाय हे पवित्र आत्म्या. सर्गींची जानवाय तू म्हाका दी. जिविताचे जर जावन म्हजे थंय तू वाळून ये. मोतीची आत्म्याची, कुडीची बरी भलायकी म्हाका दिवंक हे पवित्र आत्म्या ये. सदांच म्हजे संगी तूं राव हे पवित्र आत्म्या.
विस्मित बुद्धीनार पवित्रात्म्या जिविताची पवित्रात्म्या भलायके दातारा पवित्रात्म्या सदा काळजी येऊच्या पवित्रात्म्या स्वाधिकत्म्या पवित्रात्म्या वेगिस्तु देवाने स्वाधिकत्म्या दैविकत्म्या मुझे तैरावो की काळोखाची मोडा मुजेर मांडल्यात सबार्दरच्या कष्टा नसतांका ओळख जाला म्हज्या जिवितांत भरवस्तो उणो जाला हे पवित्रात्म्या अंकराची मोडा म्हज्या जिवितांतले काडून उजवडान म्हाका भरूंक तुये म्हज्या जिविताच्या कष्टा नसतांत म्हजो आधार जावन तुये भरवशाचे किरण म्हजेर फांकय हे पवित्रात्म्या सर्गींच्या बंदराक शाबेत व्हरून म्हाका पावोवंक हे पवित्रात्म्या अंकाराची मोडा मुजेर मांडल्या कष्टांच्या आवरात उपेल तकला भरवशा किरणा तू उजवाड पाक सर्गी बंद्राक शाबीत वरून पाव स्वाधिकत्म्या पवित्रात्म्या वेगिस्तु देवाने स्वाधिकत्म्या दैविकत्म्या मुझे तैरावो की स्वाधिकत्म्या पवित्रात्म्या वेगिस्तु देवाने स्वाधिकत्म्या दैविकत्म्या मुझे तैरावो की मुझे तैरावो की मुझे तैरावो की हालेलुया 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 ये पवित्रात्म्या आमचे देवोनी तुझ्या उजान आमचे ते असले सगळे मेळे तू खाड नव्याने पवित्रात्म्या आमका दुर्छेद कर आमचे भे भिरान खाऊचे खान तू खाड धैर्यान तू आमका भरे उजवणाचे खिरणा तू आमचे फांगय सर खाडो आमचे ते असलो तू खाडून उडय तुझ्या सक्थेन आणि कृपेन आमका भरे पवित्रात्म्या Praise you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. इकडे बरमावूनपणी सोम्याच्या हजारपणात आम्ही राहूया. ख्रिस्तई म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो सोम्याचो पाशांव नियाळ करचो हो एक वर्तो दीस जावन आसा. ह्या वक्ता म्हाका उडास येता एक घडीत एका मुस्लीम भावा सांगता एक उलयत आसतना ताणें विचारलें ते सवाल हो मुस्लीम भाव मुंबयत आमच्या एका संस्थांत वावर करिनाशिल्लो ज्ञान आश्रम म्हणलो एक संस्थो आसा मुंबयच्या अंधेरींत महाकालींत थंयसर आमच्या संस्थांत वावर करिनाशिल्लो
अजीम खान म्हूण ताचें नांव. आनी ताणें म्हाका एक दीस विचारलें एस पाशावाच्या ह्या हप्त्यांत म्हणजे वगेंत हप्त्यांत तुमी निमाण्या शुक्राराक गूड फ्रायडे म्हूण कित्याक म्हणटात गी म्हणून. जेजू मेल्लो तो दीस म्हूण तो जाणा आसलो, तो बॅड फ्रायडे जाय जे आसलो गूड फ्रायडे म्हूण तुमी कित्याक म्हणटात म्हूण ताचें सवाल. हांवें ताका सांगलें खरोच तो जेजू मेल्लो दीस, पूण त्या दिसा एक वर्तें अजाप घडलें. तें आयकून तो अजाप जालो. जेजू कुर्सात हांव सकल आयलो गी, देंवून आयलो गी म्हणालो तो. हांवें म्हळें ना, जेजू कुर्सात हांव देंवून येवना. जेजूक कुर्सात देंवून येवंकू ताच्या दाव्या कुशी आसल्या सोरान चॅलेंज केलें, शिपायान निंदा केली, देवाचो पूत तूं वय जाल्यार तुकाच बाचाव कर म्हूण सांगलें. पूण ताणें तें करूं ना. ताका करी येत आसलें, ताणें करूं ना. तसलें अजाप जावं ना. पूण ताच्याक एक चड वर्तें अजाप जालें. खंयचें तें अजाप म्हणून ताणें विचारतना ताका हांवें दिली जाप ही, त्या पवित्र कुर्सार सोम्यान 3 संगती आमच्यो ताचे करून घेतल्यो. आमकां त्या 3 संगतींतावन सुटका दिवच्या खातीर. त्या पवित्र कुर्सार एका तराचें एक्सचेंज जालें. एक्सचेंज, डिवायन एक्सचेंज थंयसर साध्य जालें त्या पवित्र कुर्सार. आमची अस्कत काय, आमचें उणेपण, आमचें पातक, हर एक कितें आसा आमचें आमकां नाश करचें आसलें, तें ताणें आपणाचेर घेतलें आनी ताचें तें नवें जिवीत ताणें आमकां दिलें. देवाचें उतर आमकां सांगता सा पेद्रूचें पयलें पत्र 2 वस्वर 20 आनी 4 वळींतावन 20 आनी 25 वळ. 1 Peter chapter 2 verse 24 and 25. आमी पातकाक मरून पवित्रपणाक जियोवचे खातीर कुर्सायिल्ले आपल्या कुडींत ताणें आमची पातकां ववयली. आमी पवित्रपणान जियोवचे खातीर, पातकाक मरून आमी जियोवचे खातीर सोम्या जेजून आपल्या कुर्सार आमची पातकां ववयली. ताच्या घाया वरवीं आमी गूण जाल्या. तो घायेलो, ताणें रगत वारयलें आनी त्या रक्ता मुखांतर, ताणें भोगल्या त्या कश्टा मुखांतर आमी गूण जाल्या. ताच्या घाया वरवीं आमी गूण जाल्या. तवळ पर्यंत वाट सुकून गेल्ल्या बकऱ्या बरी आसली तुमी आतां तुमच्या आत्म्याच्या राखण्या आनी गवळ्या थंय फाटी आयल्यात. आमी आमच्या बऱ्या गवळ्या थंय फाटी येवच्या खातीर, आमच्या आत्म्याच्या गवळ्या थंय फाटी येवच्या खातीर सोम्यान आमची सगळीं पातकां ताणें स्विकार केली. आमी पवित्रपणान जिवच्या खातीर. दुसरें म्हाका जवाब न्हू, सोम्या जेजून त्या कुर्सार केल्ले अजाप जावन आसा. आमच्या पातका वरवीं आमचेर बेसिल्लो तो शिराप तो ताणें आपणाचेर घेतलो. शिराप म्हळ्यार द कॉन्सिक्वेन्सीस ऑफ सीन म्हणटा आमी. पातका वरवीं नुकसान जाता, नस जाता आनी आमचेरच आमी वायट मागोवन घेता. आनी असलो तो शिराप, पातकाचो शिराप जेजू आपणाचेर घेता. सांपावल गलातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 3 वस्परांत हें सत आमकां उगडापें करता. 3 वस्परांत 13व्या वळींतावन आमी अशें वाचता, आमचे पासत शिरापलेलो जावन क्रिस्तान आमकां नियम शास्त्राच्या शिरापांतलीं सोडयल्यांत. आमचे पासत शिरापलेलो तो जालो म्हणटा सांपावल. म्हळ्यार आमचे शिराप ताणें आपणाचेर घेतले. पळयत पुस्तकी बरोवन आसा, खुर्सार उमकाळटलो हर एकलो शिराप पडलेलो जावं
जो देवाच्या चिंता बसले मगाच्या भाव भयणीनो, जो कोण कुर्साचे मरण मरता तो व्हडलो शिराप पडलेलो मनीस, व्हड शिराप आसलो मनीस कुर्साचे मरण ताका मेळटा म्हणून चिंता बसले. आनी जेजू मगाचे न्हू आमचे सगळे शिराप आपणाचेर घेवन कुर्सार मरता. क्रिस्ता जेजू मरिफात अब्रामाक दिल्लो आशिर्वाद हेर जातीच्या की देवा जाय आनी भवर्ता मरिफात बसयल्लो पवित्र आत्मो आमी घेजय म्हणून हे सगळे घडले म्हणटा आसा पावल. मगाच्या बाबरीनो आमी देवाची ती वर्त्या आशिर्वादाक शिरापाक न्ही, आशिर्वादाक आमी बाध्य जाय जाय, आशिर्वादाक योग्य जाले तसले जाय जाय म्हणल्या खातीर जेजू आमचेर बेसिल्लो शिराप घेता आमकां ताच्या बापाच्या आशिर्वादान भरच्या खातीर. आनी तिसरें मगाच्या बाबरीनो जेजू आमची हर एक अस्कतकाय आपणाचेर घेता आमकां ताच्या सक्तेन भरच्या खातीर. आमी मनीस जाल्ल्या वरवीं अस्कत जावन आसा, फातकाक आमी वळख जाता, वायटाक आमी सांपडटा, संवसाराच्या वंदवण्याक आमी भली जाता, विविध तरान आमी भुलता. पण म्हाका भाव भयणीनो, सोमी जेजू आमची हर एक अस्कतकाय ताचेर घेता त्या पवित्र कुर्सार. आमी बळवोस जावं जिये जाय, आमी ताच्या दैवीक सक्तेन बरी जाय, आमी पवित्र आत्म्या थंय धैर्यादीक जाय जाय, बळवोस जाय जाय, ही ताची आशा जावन आसा. आनी ह्या खातीर सोमी हर एक आमची अस्कतकाय स्वीकार करता. आमी जेदवा मगाच्या भाव भयणीनो आमची हर एक अस्कतकाय सोम्याक ताच्या कुर्सा मुळे समर्पण दिता. त्या कुर्सांत हांव आमकां मेळटा ती दैवीक सकत. कुर्साची वाट ह्या दिसांनी आमी संभ्रमली. कुर्साच्या वाटेचे भक्तीपण आमी आधारला ह्या प्राचीन काळार. ते भक्तीपण मगाच्या भाव भयणीनो त्या कुर्सा मुळी सोम्या जेजू संगी हर एक आमची अस्कतकाय आमचे उणेपण सोम्याक आमी समर्पण दिवन सोम्या जेजू थावन त्या कुर्सांत थावन ती दैवीक सकत आपणावंक. कित्याक त्या वेळी त्या कुर्सा वाटेर आमी समजता आपलो खुरीस घेवन कालवा दोंगरा सोडलेलो तो सोमी आमच्याय जिन्ये पयनार आमचे खुरीस घेवन ताचो पाटलाव करूंक तो आमचे सांगात आसा. आमकां बळ मेळचें ताचें हांव जावन आसा, आमकां दैवीक सकत मेळची ताचें हांव जावन आसा. ती सकत तें बळ मोगाच्या बाबरीनो दिसपडते आमी जोडून ताचो पाटलाव करूंक तो आमकां पळयता. तर आज ह्या पाशावाच्या आयतारा सोम्याचे पाशाव आमी नियाळ करता आसतना ताचें तें वर्तें बलिदान आमच्या खातीर ताणें भेटयलेलें त्या कुर्सार तें आमी नियाळ करया. ताका आमी अर्गां दिवया, ताका आमी वंदया ह्या बलिदाना खातीर. ह्या बरत्या बलिदाना मुखांतर आमचे शिराप ताणें काडल्यात, आमचे हर एक फातकां ववयल्यांत, आमची पिडा शिडा काडून आमकां ताणें गूण केल्यांत, आमचे अस्कतकाय काडून ताणें आमकां दैवीक सक्तेन भरल्यांत. तेच दैवीक सकत, तें बळ, ती कुर्पा, ती बरी भलायकी आमी जोडच्याक सोम्याच्या त्या बलिदान आमी वळखून घेवया आनी आमकां सगळे सोम्याक ह्या वेळी समर्पण दिवया. तुजें बलिदान सोम्या, तुजें बलिदान तें बवर्तें बलिदान म्हणून आमी आमकां सोम्याक भेटया आनी ताका आमी वंदया. आमच्या दैवीक गायना बुकांत गीत संको आई 15 पान संको 117 पेज 117 आई 15. तुझे बलिदान सोम्या जेजू, तुझे बलिदान, तुझे बलिदान सोम्या जेजू, तुझे बलिदान. हांव वंदिता, हांव वर्णिता, हालेलुया, हालेलुया.
नियाळे आम्ही सोम्याचे ते कष्ट मोराने विशेष कष्टाने सोसले त्या कुर्सारे त्याच्या माथ्यार असा तो खांट्याचो मुकुट त्याचे सगळे आंग घायाने पपसला चरबदांचे ते मार सगळ्या त्याच्या आंगाचेर कुडके कुडके त्याचे मांस त्याच्या अंगात व्हावन गेला सगळ्या त्याच्या कुडींत रगत वाळता त्या घायांत हांव रगत वाळून आसा ते खिळे 3 खिळ्यांचे तुमकळून आसा 2 हाताचेर खिळे 1 पायाचेर हे सक्कळ सोम्यान सोसलें तुजे खातीर म्हजे खातीर तुवें आनी हांवें ताचे तें जेसे म्हणल्या खातीर सोम्याक ताच्या कश्टा खातीर ताच्या पाशावा खातीर आमी वंदिया तुझे स्मरण सोम्या जेजू तुझे स्मरण तुझे स्मरण सोम्या जेजू तुझे स्मरण वंदिता वरुणिता हालेलुया हालेलुया फिलिपिकरां बरयलें पत्र 2 वस्वर आमकां सांगता ताणें आपणाक खालतो केलो खुर्साच्या मरणा पर्यंत तो खालतो जालो तो विदेय जालो आनी ह्या वरवीं बापान ताका ती उंच उबारलो ताच्या नांवाक भागवा जाय म्हूण हर एक दिंबी सर्गी संवसारी आनी पाताळी आनी परगटी जाय म्हूण हर एक जिबेन बापाच्या महिमेक जेजू क्रिस्त म्हणून सोमी सोम्याचे ते खालतेपण नियाळून ताच्या नांवाक सदांच महिमा दिवच्याक तो आमचो सोमी आनी सोडवणदार म्हणून वळखून घेवन ताका आमी परगडच्याक सोम्याचो आदार आमी मागया तुझे खालतेपण सोम्या जेजू तुझे खालतेपण तुझे खालतेपण सोम्या जेजू तुझे खालतेपण हांव वंदिता हांव वर्णिता हालेलुया हालेलुया साजोचे पत्र जो सवांजेल अवस्वर 3 16वी ओळ आमकां सांगता
देवान संवसार असो सोय मोग केलो की आपल्या क्लास पुताक ताणें ओपून दिलो. ताका सतमंतेला कोणच नाश जायनाये बगार सस्नीक जिवीत ताणें जोडिसय. आमी हर एकल्यानी सस्नीक जिवीत जोडच्याक बापान आपल्या क्लास पुताक ओपून दिलो कुर्साच्या मरणापर्यंत. केदो वर्थ तो मोग. तस मोग आमच्या काळजांत ताणें ओतला म्हणटा सा पावल रोमाकारांक बरयल्या पत्रांत 5व्या वस्वरांत 5व्या वळींत. तस दैवीक मोग आमच्या काळजांनी आमी अनुभव करया ह्या वेळार. आनी सोम्याच्या त्या मोगांत आमी तिर रावूंक तसो आदार मागया. तुजो दैवीक मोग सोम्या जेजू, तुजो दैवीक मोग. तुजो दैवीक मोग सोम्या जेजू, तुजो दैवीक मोग. तुजो दैवीक मोग सोम्या जेजू, तुजो दैवीक मोग. हांव वंदिता, हांव वर्णिता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सोम्या जेजूक आमचे जिवीत आमी समर्पण दिता आसतना हो अमूल्य वेळ सोम्यान आमकां दिला. सर आमच्या भाव भयणी पासत मागोवंक हांगासर आमच्या सबार भाव भयणीन आमकां तांच्या गरजा खातीर उलो मारूंक सांगला. सबार आमची भाव भयणी ICUंत आसात. COVID-19 पिडे वरवीं हेरा पिडे वरवीं जिवीत आनी मरणा मदें झुजून आसात. सबारांक दाक्तरांनी बरवसो दिवंक ना. आमच्यान कितें करूंक जायना म्हूण सांगला. आमचो खरो बरवसो जावन आसा आमचो सोमी. सबार आमच्या भाव भयणींनी आमकां मागोवंक सांगला विशेष आर्थीक अडचणेंत वळोवंक जाल्ल्या वरवीं कामां सबारांची गेल्ले आसात. मुखलो फुडार म्हजो कसो आसतलो म्हणली खंत आसा, बेजाराय आसा, दूख आसा. एका तरेचो आखांत तांच्या काळजांत आसा. आमच्या भाव भयणीक ह्या वेळी आमी भेटयता हांव सोम्या समोर. विविध तराच्या वायट सवयेक बली जावन कंगाल जालेले आमचे मदीं आसात. जावं पुरो ते अमाल पियोवनी, हे ड्रग्स, ह्या वायट संबंध, खंयच्याय तराच्या वायटाक बंदवण्याक बली जावन जे सबार जाण आसात त्या बंदडीतावन बंदपासतावन सुटका जोडूंक ते आशेतात. पूण चलवल्यांत
आज स्वामी तुझे अस्कत काय तुझे उणे पाहून आपला कुर्सा स्वीकार केलो तो तुका ताची दैवीक सकत दिवंक शकता म्हज्या भावा म्हज्या भयणी कसली तुझी अस्कत काय ती जावं सोम्याक भेटे या वेळार सोम्यात हांव ती दैवीक सकत जोडू त्या बंदडीत हांव सुटका जोडू सोम्या खातीर जिवंक आज तूं निर्धार कर सर आमच्या कुटुंबाच्या संध्यांक आमच्या घराण्याच्या परगवंताच्या हर एकल्यांक सोम्या समोर आमी दवरया आमच्या सव राजकीय फुडाऱ्यांक विशेष जबाबदारी तांकां दिलेली आसा ह्या खरगा वेळार तांणी बरे निश्चय करच्याक बरे निर्धार करच्याक स डॉक्टरांक नर्सांक वैद्यकीय क्षेत्रांत वावुरच्या हर एकल्यांक सोम्याक आमी भेटोवन दिवया इगर्जमताच्या वडिलांक पापा फ्रांसीस सर गवळ्यांक सोम्याच्या मणियऱ्यांक सोम्या खातीर आपलो जीव समर्पण दिल्ल्या हर एकल्यांक सोम्याक आमी भेटोवन दिवया सबार कडेन ह्या दिसान रेती रिजावन आसात ते रेतीन भाग घेवच्या सर आमच्या भावा भयणींक सोम्याक आमी भेटया ते रेतीर दिवच्या सर याजकांक धार्मिकांक लायक भाव भयणींक सोम्याक आमी भेटोवन दिवया सोम्याच्या त्या आशिर्वादान भरलेलें जिवीत आम्हा हर एकल्याचें जाव सोम्याच्या कृपेचें जिवीत आमचे हर एकल्याचें जाव सोम्या खरेंच साक्ष दिवन जिवनचें तें भाग आमकां हर एकल्या फावो जाव असो तर एक उयाश आमच्या काळजांत दवरून सोम्याचे आशिर्वाद आतां आमी स्विकार करया तुझो हांव मोग करता तुझो हांव मोग करता जेजू तुझो हांव मोग करता आता आनी सदा तुझ्या पांयां तळार रावतलो तुझे वाटे हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सरसरा Alleluia, alle, alle.